आमी तुमकां हो व्हिडिओ दाखयला पळयल्यात तुमी कशी जगमगट आसा। कोणे कोणे आपल्या घरान वाघ हे ते कितें कितें करून बरें नकलां करून जेजू येतलो म्हणून सगळी तयारी केली। जेजूच्या वांगडा नवे वर्स एक 5-6 दिसांनी नवे वर्स येतले हे तितलेच लोकांक खबर आसा आनी ताका लागून मेरी क्रिसमस विथ हॅपी न्यू इयर्स अशें बरयल्लें तुमकां दिश्टी पडटा। आनी खरेंच लोकां मदीं जो विस्वास आसा, लोकां मदीं जो आनंद आसा देवाच्या आगमनाचो आनी नव्या वर्साचो तो वेगळोच आसा। आनी हेकाच लागून लोक सोबीतकाय आपलें घर करता आनी लोक सोबीतकाय करून दाखोवन दिता की आमकां खरोच व्हडलो आनंद जाल्लो आसा अशें। लोक पयशा कडेन तोंड पळयना की अशें कितें तरी दीस येता देवाचो जावं नव्या वर्साचो दीस येता जाल्यार ताका कोण हें करिना, मोडटात पयशे। कोंकणी लोकांचो न्ही चैत्र म्हयन्यान नवें वर्स आसता, पूण हो जो इंग्लीश म्हयनो आसा वर्स आसा 2020-25 हो 2020-25 पळय आसा तेतून कितें आसा खबर आसा की हे इंग्लीश पळय कितें खंय खंय आसा तितून होच नंबर बरयता। मराठी नंबर आमी खंयच बरिना। हिंदू धर्माचे हितून लग्नाक बिग्नाक तो नंबर तो चैत्र म्हयन्यान जो येता म्हणजे एप्रील म्हयन्यान जो नवें वर्स येता ते मनयतात आनी तशें करतात। पण हो जो आसा वर्ल्डा ह्या वर्साची उमेद करतात, ह्या वर्साची वर्ल्डाक उमेद करता आनी जे लिटकाणाचे आसता तो हो म्हणटा हांव तुमकां देवा कडेन सगळ्यां कडेन मागता की तुमकां तुमच्या फॅमिली तुमच्या फ्रेंडांक ल्हाना व्हडल्यांक सगळ्यांक तुमकां हुनहुनीत ह्या 25 वर्साची म्हणजे 2025 वर्साची तुमकां हुनहुनीत हांव परबी दिता। देवा कडेन मागता की तुमच्या फॅमिलीक तुमच्या फ्रेंडांक सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां आरोग्य दिवं, तुमकां भरभराट दिवं, तुमकां यश दिवं, तुमचे जॉबाचें बरें जावनी नाका त्या गोश्टीक लागून हें करूं नाका। देवा कडेन मागता की तुमकां बरें तुमचे दुस्मान जे आसा ते तुमच्या पासून पयस जावं आनी तुमच्या घराक आर्गां देवा कडेन अशें मागता आनी हो 2025 बरे भशेन सगळ्यांक वयचो अशें म्हणटा। हांव म्हाज्या वटेन म्हाज्या सवेरा ट्रस्टा वटेन गोंया आनी बॉम्बे सगळ्या मेंबरां कडसून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। ह्या वर्साची तुमकां हुनहुनीत परबी दिता। देव बरें करूं।